नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. पारंपारीक दर्याच्या गिन्यान्याक आधुनीक तंत्रगिन्यानाची जोड मेळ्ळ्यार दर्या संबंधी अर्थवेवस्था आनीक घटमूट जातली अशी आस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. गोंय ग्राम समृद्धी येवजणे खाला दरेकी मतदारसंघात एक तरी प्रकल्प पुराय जातलो आनी अर्थसंकल्पान हे येवजणे खातीर फाटल्या वर्सा परस अंदू चड तजवीज करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. काणकोणच्या सादोळशे इगर्जे पाद्री आनी फामाद कोंकणी लेखक मायरन जेसन बरेटो हे दालगाद कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हणून वेंचून आयल्यात. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली गगन भरारी शिक्षण येवजण घेवपाक सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग अर्ज करचे अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. आतां पुराय खबरो. पारंपारीक दर्याच्या गिन्यान्याक आधुनीक तंत्रगिन्यानाची जोड मेळ्ळ्यार दर्या संबंधी अर्थवेवस्था आनीक घटमूट जातली अशी आस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. दोनापावलाच्या राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेच्या सभाघरांत सोमारा संवसारीक सागरी परिशदेचें उक्तावण जालें. उक्तावण सुवाळ्याक गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन, विज्ञान भारतीचे अध्यक्ष प्रसाद रांगणेकार हाजीर आशिल्ले. गोंयांत NIO, NCAOR, कृशी संशोधन संस्था, आयुष संस्था, IIT, NIT अश्यो संस्था आसात. हाका लागून विज्ञानाचो प्रचार आनी विज्ञानीक वातावरण गोंयांत बऱ्या प्रमाणान आसा. गोंयच्यो दर्यादेगो ह्यो पर्यटन मळार नामांकीत आसा. पर्यटन, नुस्तेमारी, जहाज बांदणी हे उद्देग दर्याचेर निंबून आसात. गोंयची अर्थीक परिस्थिती, हवामान, पर्यटन हे मुळावे स्तोत्र आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दर्यान कितें बदल जाल्यात ताचो मानवी तशेंच नुस्त्यांच्या जिविताचेर जावपी परिणाम, सायबर सेक्युरिटी, दर्यांतलें प्रदुशण हाचे खातीर अशा पद्दतीचे परिशदो जावप म्हत्वाचे आसात अशें तांणी म्हणलें. हातूंतल्यान विज्ञानीक अभ्यास जावन मार्गदर्शन मेळप म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळें. वर्ल्ड ओशन सायन्स काँग्रेसाचें उक्तावण आयज पणजे दोनापावला हांगा जालें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें उलोवप जालें. I'll speak on today's conference. Is that 71% of our world is water. That simple fact and should make all of us pause for a moment. The ocean is not somewhere far away from this daily life. Goa has 193 kilometers of the coastline. The sea shapes our economy, our climate partner, our fisheries, our tourism, and our daily life. The thousands of our families across the states depends directly or indirectly on the ocean. That is why the gathering like the World Ocean Science Congress matters deeply to us. गोंयची 25% जनता ही दर्याकडेन संबंदीत आसा. अशा ह्या गोंयांत संवसारीक मळावेली सागरी परिशद जावप ही अभिमानाची गजाल आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. 23 ते 26 फेब्रुवारी ही परिशद समुद्र विज्ञान संस्थेन चलतली. हातूंत विज्ञानीक मळावेले संशोधक, विज्ञान तंत्र, विज्ञानाचें शिक्षण घेवपी विद्यार्थी, धोरणां आंखपी मुखेली असो आस्पाव आशिल्ल्या 1000 प्रतिनिधींनी वांटो घेतला. ह्या कार्यावळींत हवामानाचेर नियंत्रण दवरप, दर्यांतली प्राणवायूची पातळी वाडोवप, जैवविविधताय आनी उदरनिर्वाह तिगोवन दवरप, ओशन मिनरल, महासागराचें समाजीक अर्थशास्त्र, महासागर साक्षरता आनी शिक्षण, दर्या आदारीत स्टार्टअप आनी तंत्रगिन्यान, दर्यावेली सुरक्षेची देखरेख आनी शासन हाचे विशीं मार्गदर्शन चर्चा आनी दर्याविशीं धोरणां तयार करपाक लागपी अभ्यास जातलो. कोची, विशाखापट्टणम, चेन्नय उपरांत आतां ह्या परिशदेचें गोंयांत आयोजन केलां. गोंय ग्राम समृद्धी येवजणे खाला दरेकी मतदारसंघात एक तरी प्रकल्प पुराय जातलो. तशेंच अर्थसंकल्पान हे येवजणे खातीर फाटले वर्सा परस अंदू चड तजवीज करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. हे फुडें आमदारांनी शिफारस केल्ल्या प्रकल्पांक प्राधान्य दितले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बसका घेवन गोवा ग्राम समृद्धी येवजणेचो नियाळ घेतलो. हे येवजणे खाला राज्यांत 131 प्रकल्प सुरू आसात. ह्या प्रकल्पांच्या कार्यवाहीचो मुखेलमंत्र्यांनी नियाळ घेतलो. बसकेक RDAचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. फाटल्या अर्थसंकल्पान गोवा ग्राम समृद्धी येवजणे खातीर 20 कोटींची तजवीज आशिल्ली. अंदूच्या अर्थसंकल्पान चड निधीची तजवीज जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी बसके उपरांत सांगलें. उदरगतीचो फायदो गोंयच्या दर एका कोनशाक पावचो हे खातीर ह्या व्यापक नियाळाचो हेतू आशिल्लो अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या बसके उपरांत सांगलें. ह्या बसके दरम्यान सगळ्या 40 मतदारसंघातल्या आमदारांनी शिफारस केल्ल्या कामांक प्राधान्य दिवपाचो निर्णय जाला.
येवजणे खाला दरेका मतदारसंघात उण्यांत उणो एक प्रकल्प चालीक लावपाची खात्री करप, भौशीक मुळावी बांदावळ आनी समुदाय उदरगतीच्या कामांची प्रभावी अंमलबजावणी करपाक मेळची म्हणून येवपी अर्थीक वर्सा वाडयल्लो अर्थीक आदार आनी सध्याच्या 20 कोटी वाडपा परस चड निधीची तरतूद समतोल प्रादेशीक उदरगत आनी राज्याची बुन्याद घटमूट करपी तळागाळांतल्यान प्रकल्पांची अंमलबजावणी करपा खातीर काम करपाचे मुखेल निर्णय जाल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. नगर नियोजन खात्याचे कलम 39A रद्द करचे अशी मागणी करपी महाआंदोलन आयज पणजेंत जालें. हे कलम रद्द करचे अशी मागणी करून लेगीत सरकार कानामनार घेना असो आरोप करीत राजकी फुडारी आनी पाले शिरदोण नागरिकांनी तशेंच तांच्या आंदोलनाक तेंको दिवपी समर्थकांनी शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या दोनापावलाच्या बंगल्याचेर चलून मोर्चा व्हरपाचो यत्न केलो. हो मोर्चा पणजे आझाद मैदाना वेल्यान सुरू केल्लो, मात पुलिसांनी आंदोलनाक दोनापावला सर्कला कडेन आडायले. आयज ह्या आंदोलनाक राज्यभरांतल्या कांय नागरिकांनी तेंको दिवन 39A कलम रद्द करचे अशी मागणी केली. काणकोणच्या सादोळशे इगर्जेची पाद्री आनी फामाद कोंकणी लेखक मायरन जेसन बरेटो हे दालगाद कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हणून वेंचून आयल्यात. 2026 ते 2029 अशा 3 वर्सां खातीर वेंचून आयिल्ल्या कार्यकारी समितीन सोनिया गोम्स, वासाल कार्वालो, एन्थनी फर्नांडीस उर्फ एन्थनी सेन, आग्नेल फर्नांडीस उर्फ आग्नेल द बोरी, विली गोयस आनी फादर लुईस झेवियर गोम्स हांचोय आस्पाव आसा. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली गगन भरारी शिक्षण येवजण घेवपाक सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग अर्ज करचे अशी शिक्षण संचालनालयान मागला. अनुसूचित जाती खातीर आशिल्ल्यो हेर येवजण्यो जाल्यार लेगीत ह्या येवजणेक विद्यार्थी पात्र आसात अशें कळयलां. गगन भरारी शिक्षण येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजण ह्या दोनूय येवजण्यांची अर्जाची मुजत आतां 28 फेब्रुवारी 2026 मेरेन वाडयल्या. पात्र विद्यार्थ्यांनी ह्या येवजणे खातीर अर्ज करचे अशें आवाहन आदिवासी कल्याण खात्यान केलां. राज्य सरकाराच्या आदिवासी कल्याण विभागान ह्या संबंधीचें परिपत्रक जारी करून सगळ्या शाळांक ते विशीं म्हायती दिल्या. सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक ह्या तारखांची म्हायती दिवची अशें तांणी मागलां. गगन भरारी शिक्षण येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजणे खातीर CM स्कॉलरशीप पोर्टला वरवीं अर्ज करपाची निमणी तारीख 28 ऑक्टोबर 2026 आसा. शाळा पावण्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 10 मार्च 2026 आनी जिल्लो पावण्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 20 मार्च 2026 अशी आसा. ह्या तारखांनी आनीक मुजत वाड मेळची ना अशें आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक निलेश धायगोडकार हांणी कळीत केलां. गोंय राज्य कला आनी संस्कृती संचालनालय सुरू केल्ल्या मासीक प्रयोग सांज उपक्रमांतल्या गोंयांतले नाट्य कलाकार आनी संस्था दर म्हयन्याच्या निमण्या शेनवारा नाट्यकृती सादर करतात. फेब्रुवारीच्या निमण्या शेनवारा म्हळ्यार 28 फेब्रुवारीक सांजेवेळा 6:30 वरांचेर रुणाल कोलकणकर आनी तांचो पंगड शारिरीक हालचालीचेर आदारीत अनरिटन हें मौन नाटक सादर करतले. लेखन आनी दिग्दर्शन रुणाल कोलकणकर जाल्यार पार्श्वसंगीत निखील मार्दोलकरांचे आसात. अटल निर्णय गोवा कोर्ट्स 2026 ही सर्त राज्यसामकार आशिल्ल्या गंभीर पर्यावरणीय आव्हानांक खास करून प्रदूषण आनी कोयर वेवस्थापना कडेन संबंदीत प्रस्न सोडोवपाक तयार केल्ली आसा. ही सर्त इयत्ता 6वी ते 9वीच्या विद्यार्थ्यांक तंत्रगिन्यान जागरूकताय आनी समुदायीक सहभागा वरवीं पर्यावरणीय परिवर्तनांत सक्रीय सहभागी जावपाक सक्षम करता. सर्तीचो पयलो पावंडो शालेय पावण्यार निवड फेरी वरवीं 2 फेब्रुवारी 2026 दिसा आसतलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 33 अंश सेल्सियस नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस नोंद जाला. गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या उत्तर गोंय अ गट लीग क्रिकेट सर्तींत
चॅलेंजर स्पोर्ट्स क्लबान 102 धांवड्यो करून पराभव करून पेडणे कल्चरल स्पोर्ट्स क्लबान जैत मेळयलें. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. पारंपारीक दर्याच्या गिन्यानाक आधुनीक तंत्रगिन्यानाची जोड म्हळ्यार दर्या संबंधी अर्थवेवस्था आनीक घटमूट जातली अशी आस्त मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. गोंय ग्राम समृद्धी येवजणे खाला दरेकी मतदारसंघात एक तरी प्रकल्प पुराय जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. काणकोणच्या सादोळशे इगर्जेचे पाद्री आनी फामाद कोंकणी लेखक मायरन जेसन बरेटो हे दालगाद कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हणून वेंचून आयल्यात. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली गगनभरारी शिक्षण येवजण घेवपाक सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग अर्ज करचे अशें शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.